बाहर से उठा लेते या देवा आमी दिलासा
देवाक आमी आराधना दिता असलो गुणा गुणांनी भरलो असले ह्या गुणा वरवीं बरेपण सुदायलो मनीस आपलो फाव केलो देखून आनी त्याच बरोबर घडयेर आमचो पाव सुटूंक आसतलो देवान ताका बोगसून देवान ताका सोयीचें सुख फाव करूं म्हूण ह्या दिसांतल्यान मागया. चवथ्या मादामेकाचेर आडवायलो जायती कातरां ताची आसली
आणि जेव्हा भेटेक वेतलो तेव्हा तो जायते पावट ही खाताना म्हणतालो त्याच्या रक्तम तियात्राचो मोग असलो त्याच्या रक्तम कोंकणी भाषेचो झरी फुटलेल्यो अश्यो दिसताल्यो. उत्सुक्त झालो म्हणून तरी असताना उर्बेक नाही मोगान तो आपली कला दाखयलो. आयज पासून जी कांतरां ताणें आदल्या तेंपार म्हणलोली त्या कांतरांतल्यान संदेश तो दिला. एक कांतार ताचे पाय मायचे पोस्ट ह्या कांतरांतल्यो थोड्योच कोडी हांव तुमकां वाचून दाखयलो. पायक आनी मायक केन्नाच रडय नाका रे पुता. वडिलांक सूख दिता तो पूत संवसारांत फेरीत जाला. जर कोण पूत आपल्या मायक पायचेर कोश्ट विसरून म्हातारपणांत तांकां व्हड दूख दिता मागीर तोवूय जाणटो जातूच आपल्या भुरग्यांचो पोटाचो मार झेलून घेता. ताची कांतरां आयज पासून आमकां उत्तेजन दितली कांतरां, संदेश पाठयतली कांतरां, जिवितांत नियाळ करून जिवीत सुदरावन आपयतली कांतरां. ताका आमी फावो तो मान दिवपाच. तिसरे सभेर हांव म्हणटलो आसलो तो तियात्र माचेचो मोगी आसलो. ही वॉज द लावर ऑफ द कोंकणी स्टेज. आनी ते पासूच ताणें जायतें संगीत बरयलां, जायते तियात्र ताणें बरयल्यात, दिग्दर्शन दिलां, डिरेक्शन दिलां आनी तातूंतल्यान ताणें जायतो बरो संदेश दिला. भावपणाचो फायदो चवथो मनामेंत घराची सुख आनी हे तियात्र आनी केरी भाशेन आतांचो ती हो तियात्र ताचो आमी ह्या वर्सा 125 वर्सां चैकोटेची मनयताना आमी केलो. आनी आयज पर्यंत ह्या तियात्राचो संदेश जिबाळ आसा. ताच्या ताणें जायतीं संगीतां म्हणल्यात. ह्या संगीतां वरवीं जायतो बरो प्रभाव ताणें मनशाचेर आमचेर केला. ताची मूळ कोर बरेपण आमी घेवया आयच्या दिसा. समाज येणार आणि ही गोष्ट
वर्षा रक्ताची काल नव्यानी शास्त्री कररचे रोग पत्कांचे भक्षण मिळचा तुमचे बसत आणि समाज मुंचे बसत ते वारोतले हिमोशा पुरा साथ करा गाडी नाही गेले स्कॉलात हा इंग्लिश उलय म्हणजे कुठे मारताले आणि घरा रडून येतालो वाटेर एक घरान सकाळचो म्हाका एक मनीस दोळे बांदयेन घातले दोळे ड्रॉस घालून हात काडटा तो दिश्टी पडटा सांचो वॉच मनीस वॉक लायन बसोन भूमीचे न्यूज पेपर वाचतालो सांगलेले भुरग्यांक जे मायक मेळटा
एक दीस सोदून काढलो आपला इंग्लिश उलोवपाक मेळपाक. ही वॉज द ओनली पर्सन इन दोज डेज विथ हूम आय कूड स्पीक इंग्लिश. यू हॅव हर्ड सो मच अबाउट हिम बट व्हेरी फ्यू आय थिंक नो दॅट ही हॅज हिज फर्स्ट प्रायमरी एज्युकेशन इन बटुंगा ऑर किंग सर्कल बॉम्बे सेंट जोसेफ स्कूल आय थिंक. जाणा जावपाक जाणा जावपाक ताजो एक स्टुडंट आहलो त्याच्या वांगडा. अंकल रेमी कुलासो वॉज स्कूलिंग विथ शमी कपूर 3 years इन दॅट स्कूल. सो ही हॅड एक्सपोजर टू ग्रेट आर्टिस्ट ऑफ द इंडस्ट्री. खूप वेळ झालो असा तरी पण तियात्र अकादमी गोवाच्या वतीन दोन उतरां सांगूकशें दिसले. रेमी कुलासो एक बऱ्यांतलो बरो तियात्रिस्ट जावन गेलो ज्या काळार तियात्राच्या मळार फावो तश्यो फॅसिलिटीज नासल्यो त्या काळार रेमी कुलासान आपलें तियात्र तियात्माचेर आनी कांतारा योगदान दिल्लें आसा. ज्या काळार तियात्रान चलयो येयनासल्यो चेडवां येयनासलीं त्या काळार चेडवांचें एक्टींग करून तियात्माचेर न्हयच फकत सुंदरता दिली पूण खरेलेपण माचेर हाडलें आनी माची जिवी दवरली. रेमी कुलास एक बरांतलो बरो गावपी. आतांच आमी ताचें गीत आयकलां आंकवाळ मळयेचें दूख. हांव सदांच म्हणटा हें गीत रेमी कुलासाक इमोर्टल करतलें. ह्या गितान वर्साच्या वर्सा जेन्ना जेन्ना करेजमाचे दीस येतले तेन्ना तेन्ना रेमी कुलासाचो सगळे कोंकणी लोक उगडास करतले ह्या कांतारा लागून. रेमी कुलासो फकत एक गीतकार नासलो, फकत एक संगीतकार नासलो, फकत एक बरो बरयणार आनी डायरेक्टर नासलो, पूण एक म्युझिशियन आसलो. ए रेअर कॉम्बिनेशन आमच्या तियात्रिस्तां बोध तियात्रिस्तां मध्ये हे आसा. घोडपी आसा, म्हणपी आसा, संगीत बसोवपी ना. तातूंतलो योग आमचो रेमी कुलासो जाणें स्वता संगीत दिवन तियात्राच्या कांतारांक. आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणास हरशीं देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो जेजू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारखी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या बाबाक रेमीक सोमयाचे आदीन करूया. सोमी आपले शांतीन ताका विंगो आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करू. So